नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. आणि ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान आमी खूब कडेन वता, खुबशे विशयाचेर आमी उलयता, खुबशे लिडर्स ह्या स्टुडियोंतल्यान वता आनी जी गजाल तुमच्या मेरेन पावोवपाचो आमी जो प्रयत्न करता त्या प्रयत्नांतल्यान आमी खुबशे विशय तुमच्या मेरेन पावयता. आयज आमच्या स्टुडियोन अशें एक व्यक्तिमत्व आसा, तांच्यांनी इलेक्शन तोंडार आसतना सुद्दां हे धाडस दाखयलें की हे प्रेजिडेंटशीप घेवची. की नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायतचे प्रेजिडेंट धाकू मडकयकर सर आमच्या बरोबर आसात. सर येवकार तुमकां आयच्या कार्यावळीक. नमस्कार. नमस्कार. जशें हांवें म्हणलें की इलेक्शन तोंडार आहा, डिसेंबरान इलेक्शन, म्हणजे अशें तशें चवथ अशीच सोंपली की 2 म्हयने अशेंच वतले आनी त्या खुर्चेर तुमी बसला थंयची अपेक्षा लोकांची वाडटा. एज अ ZP मेंबर सेपरेट आनी प्रेजिडेंट जावचे फुडें अपेक्षा वाडटा. आतां हे अशें आसतना ही खुर्ची घेवप हेकाय धाडस लागता. कित्या खातीर तुमी कंटिन्यू कर कित्याक म्हणूंक ना आनी आपल्याक हे पोजिशन हे घेतलें कित्याक तुमी? एक म्हटल्यार सुरवातीक पासून जो टेन्युअर आमचो चालू जालो तेन्ना पासून एक चर्चेन तसो आसलो की उत्तर गोंयांतल्यान हांव सिनियर आसल्या कारणान म्हाका पयलीं मेळपाक जाय तसो आसलोच. पण पार्टीची काही धोरणां आसता. पार्टी आपलो विचार करूनच तसो तसो डिसिजन घेता, निर्णय घेता. आज तुम्ही म्हणटा तशें की निमाणे वक्तार कित्याक घेतले? काम करपाक वेळ कमी जरी मेळ्ळो जाल्यार काम करपाची संदी दिवपाक जाय. ह्या विचारान पार्टीन म्हाजें खूब काम पळयलां आनी काम करीतय आसा. पण पार्टीन दिल्ली संदी आनी टायमाचेर सुद्दां जरी दिली जाल्यार पार्टीन खंय तरी हांवें जो विश्वास बाळगिल्लो, पार्टीचेर अपेक्षा दवरली आनी पार्टी खंय तरी म्हाका समजून घेतली. आज हे पद घेता आसतना इतकेंच न्हू की काम करपाय पुरतें न्हू जाल्यार एक तो मान त्या वेळाचेर दिवपाचो आमच्या भारतीय जनता पक्षान तसो एक हेच तसो आसा की पार्टी खंयच आपल्या कार्यकर्त्याक दुखयना, खंय खंय ताका संदी दिवपाक जाय त्या टायमार संदी दिता. हय, पूण पयलीं कित्याक म्हणजे आतां जर तुमी पळयत जाल्यार तुमी सिनियर मोस्ट 15 वर्सां तुमी फिल्डान आसा एज अ लिडर म्हणून काम पॉलिटिक्सान आसा एक्टिवली जर पळोवंक गेले जाल्यार बाकीची जर नांवां आमी पळयत कार्तिक म्हण, सिद्धेश म्हण, शंकर म्हण, हेंच्या सगळ्यां पेक्षा तुमी सिनियर. सो पयलीं तुमीच वचपाक जाय आशिल्ले. यू आर द लास्ट टू कॅप्टन. वचपाक जाय आसलें पण काही म्हटलं तशें पार्टीचे काही हें आसता, एक त्यांची शिस्त आसा. आमचो शंकर चोडणकर भारतीय जनता पक्षाचो एक सिनियर कार्यकर्तो आनी एक वयानी सिनियर आसा. एक ताका एक संदी दिवपाक जाय अशे तरेन विचार करून बाकीचे गोश्टींनी विचार करून पार्टीन डिसिजन घेतलें आनी त्या टायमार ताका बरोबर गेल्या 2 सप्टेंबराक तो अध्यक्ष जालो आनी ती संदी ताकाय दिली आनी तेणी काम केलें. हांवें जितके अध्यक्ष जाला आज 1 वर्साक शंकराक सपोर्ट केला. हे सगळे म्हाजे विचार हे पयलीं पासूनच जिल्हा पंचायतीक जे म्हाजे प्रस्ताव आसा ह्या प्रस्तावाचेर विचार जावनूच ते प्रस्ताव फुडें वचोन खुबश्यो गोश्टी आमच्या जिल्हा पंचायतींतल्यान केल्यो आनी ते करता आसतना हांवें सदांच शंकर चोडणकराकय सपोर्ट केलो, सिद्धेशाकय काही 1 वर्स पयलीं तांकांय सपोर्ट केल्लो आनी खुबश्यो गोश्टी आमी पार्टी नजरेन दवरून हें काम करता. तेन्ना आमचे भितर कसलोय आसलो जाल्यार हेचो फरक आनी हेजे वायट परिणाम पार्टीचेर जावपाक जायना इतकोच विचार करून आमी सहमतान रावन आमी एकामेकाक सपोर्ट करूनच म्हणूनच केला म्हणूनच हे भारतीय जनता पार्टीचे जिल्हा पंचायतींतल्यान हो पक्षाक फायदोय आसा. पण हार्डली 2-3 म्हयने उरलेले, तुमी तांकां म्हणूंक शकता आसले कंटिन्यू कर, आपूण सपोर्ट करता. ना, तो एक सुद्दां काही तेगेर वायट परिणामय जावंक शकतालो. समजा म्हाका दिवनासले अरे ती संदी दिल्या उपरांतूच आयज लोकां पर्यंत वचपाक आनी एक वाव मेळटा. आनी हांव एक समाजाचो लिडरय आसा, परत काही गोश्टींतल्यान हांव फुडें गेल्लो आसा आनी म्हाका जर ह्या वेळाचेर थोडो टायम सुद्दां दिवना जाल्यार हेजो थोड्याश्यो गोश्टीन एक फाटी फुडें जाताय बी. पण म्हाका पार्टीन दिला, हांव समाधानी आसा. जो कितें फंड्स आसा तो फंड्साचो पुरेपूर 25 मतदारसंघान फायदो करपाचे म्हजे प्रयत्न आसा. आनी जिल्हा पंचायत मेंबर जे तशें पळयशी आयज पार्टीचे 24 21 मेंबर आसा. पण 21 इतल्यान तशेंच जर मेजॉरिटी म्हटली जाल्यार मेजॉरिटी तशी आमचे कडेन आसली, पण आमचो पार्टीचो एक हें आसा संघटना आनी एक कशें मान दिवप, उतराक शब्दाक रावप, हे सगळे मेंबर सगळे पार्टीच्या उतराचेर आसा. पार्टी सांगता ते
मेंबर आसा. अशे तरेन पयले एका वेळाचेर जाताले जेंचे कडेन मेजॉरिटी आसा तो अध्यक्ष जातालो, पण ह्या आमच्या 5 वर्सांक पार्टीचे सगळे मेंबर आसा ते सगळे पार्टीच्या उतराचेर आसा. आता कितें करतले तुमी 2 महिने जे उरला तातूंत आतां कितें प्रायोरिटी 2 महिन्यांक वेगळे अशें काय ना. जशी आमी 5 वर्सांक जी कामां करीत येयला, जी लोकांची डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ती थोडे पुरती आमी कमी केल्ली आसा. टायम कमी आसा. आतां समजा आमी ती फावंडेशनां घातली जाल्यार आमकां 2-4 म्हयन्यांनी जावंक शकना. 1-2-3 म्हयने भितर जी कामां जावंक शकता अशेच तरेची कामां आमी ह्या 2 म्हयन्यांक घेवपाची आसा. आनी जे आमी बाकीचे गोश्टी आमी स्कुलांनी आतां एक प्रोजेक्टर दिता किंवा LED स्मार्ट बोर्ड वेगवेगळे तरेच्यो गोश्टी आमी आतां स्कुलांनी दिता. स्कुलान आमी म्हाका दिसता बरे पैकी स्कुलांनी काम केलां सगळ्या 25 मेंबरांनी. नाल्यार पयलीं आमी कितें करताले, एक गटार बांदले, एक फुटपाथ बांदताले आनी तें काम जर पंचायतीन किंवा वार्ड मेंबरान मेंटेन करूं ना जाल्यार तें काम पाड पडटालें. ही कामां जितकी करता ती पंचायतीन जर मेंटेन केली पंच मेंबरांनी जाल्यार ती कामां बरी उरता. पण आयज अशे कम्युनिटी हॉल सारके आनी शिक्षणीक स्कुलांतल्यान किंवा शाळांनी जे कितें कामां करता हेजो उपयोग भुरग्यांक जाताच, पण मॅनेजमेंट मॅनेज करता, मेंटेन करता. फंड बरोपैकी आतां मेळटा. फंड्स बरे पैकी आसा. हांव म्हाज्या पयलींच्या टेन्युअराक सांगता, हांव मॅक्झिमम 1,60,00,000 रुपया 5 वर्सांक केल्ले खर्च. 1,60,00,000 ते 70,00,000 केल्ले. गेल्या टेन्युअराक हांवें काय ना म्हणल्यार 3 कोटी गेलो. 3 कोटीची कामां केली. आज म्हाजो कमीत कमी म्हाका दिसता 5 ते 5.5 कोटी म्हाजो एकट्याचो असो हें आसा. आनी खूब तरेन कामां स्कुलांची बरे भशेन चडांत चड फंड कोणी हाडलो म्हणजे ह्या 4 जाणांच्या भितर? तसो पळोवशी जाल्यार आमचे कडेन थोडो फंड्स जो आजच्या हेतून फंड्स हाडलो म्हणजे पेक्षा सरकारान प्रोविजन केल्लें आसा. ते प्रोविजना प्रमाणे आमकां वेवस्थीतपणे फंड्स आमच्या तिजोरीन येता. फंडाचो इशू ना. फंड्साचो ना. युटिलायज करपाक येता. आनी जितके बेगीन तूं युटिलायज करता तितके बेगीन तुका प्रस्ताव तसो प्रपोजल तुका CM पर्यंत पंचायत मिनिस्टरा पर्यंत दिवपाक बरो पडटा. जशें युटिलायझेशन सर्टिफिकेट जालें, युटिलायझेशन आमी फंड्स केलो, आमी फुडें प्रस्ताव परत दवरता. एक गजाल मेजर परत आयकपाक येताली ती जिल्हा भवन असेंब्लीनी उलयले तेजे बद्दल खुबशे परत उलयले. आतां सद्या स्टेटस कितें आहा जिल्हा भवनाचें आनी खंय जिल्हा भवन येता? जिल्हा भवन आमचे करसवाडा म्हणल्यार ते आमी 5,000 जागा आमच्या हितून घेता आनी ते आतां फक्त कॅबिनेट एप्रुवलाक उरलेलें आसा. 5,000 स्क्वेअर मिटर 5,000 जागा स्क्वेअर मिटर कॅबिनेटाक एप्रुवल आसा. जाग्याचे जशें एप्रुवल जालें तेजेर आमी प्रोजेक्ट पास करतले. CMन आमकां फंड्साचे आनी पंचायत जिल्हा भवनाचे उतर दिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे म्हाका दिसता जातले. सो ह्या बिफोर इलेक्शन फावंडेशन स्टोन तरी जातले फावंडेशन स्टोन जातले तुमच्या बऱ्यापैकी जातले. हय, ते प्रयत्न म्हाजे आसा आनी सरकार पक्षा कडच्यान आनीक मुख्यमंत्र्या कडच्यान ते करून घेवपाचे बी आमचे चालू आसा आनी जातले. आता तुम्ही इट्स नॉट अ ZP एज सच. जेन्ना धाकू मडकयकर म्हणून आमी जेन्ना पळयता तेन्ना एक तर मडकयकर फॅमिली, पांडुरंग मडकयकर तुमचे भाव, तांचे कितलेशेच वर्सां तेंच्यांनी मिनिस्ट्रान आसा आनी तुमी तशें असेंब्ली इलेक्शनाक खूब फावटी कॉन्टेस्ट केला. पिरोळ मतदारसंघानूय तुमी कॉन्टेस्ट केले, सांतांद्रे तुमी इंडिपेंडंट राविल्ले. सो वॉट नेक्स्ट? आता ह्या फावटी तुमी ZP इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता का डायरेक्ट असेंब्लीक टार्गेट आहा? पळय, जिल्हा पंचायत हो म्हाजो मेन हें आसा. हांव असेंब्ली पर्यंत विचार करपा सारकें ना, पण पार्टी जी जबाबदारी दितली, पार्टी जी विचार करता थंय आसतले. पार्टीन समजा खंयच्या एक पार्टी विचार करता कोण येतलो आनी कितें ते पळयता. तशें आज आमच्या मतदारसंघान आमचो कॅन्डिडेट जो आसलो सिल्वेरा तो फक्त 76 वोटांनी पडलेलो. 76 वोट्स. आतां काम आमचें तें बरे पैकीच चल्लां. म्हाजें जिल्हा पंचायत म्हणून 5 वर्सांक जें कितें काम आसा तेजो फायदो शेवटी कोणाक आसा? पार्टीक आसा. फाल्यां ह्या मतदारसंघान पार्टी कोणाक तिकेट दिता तेजेर डिपेंड आसा. आनीक पण कामाचो फायदो 100% भारतीय. पूण फाल्यां पार्टीन सांगलें तुमी फुडें सरा जाल्यार तुमी इच्छुक आहा? पार्टी डिसायड. ते मागीर बट यू आर इंटरेस्टेड? पार्टी ठरयत तशें. कित्याक तुमी ऑलरेडी सांतांद्रेन एकदा कॉन्टेस्ट केला एज अ इंडिपेंडंट. सो तुमच्या खातीर ती नवी गजाल न्हू. यू नो दॅट पॉलिटिक्स ऑलरेडी आनी ते कॉन्स्टिट्युएन्सी बऱ्यापैकी खबर आसा. सो जर पार्टीन सांगले जाल्यार यू आर रेडी फॉर इट. ऑल सेट. मतदारसंघान पूर्णपणे काम चालू आसा आनीक सांतांद्रे मतदारसंघाचे सगळे कार्यकर्ते, सगळे समिती मेंबर, कमिटी मेंबर, मंडळ अध्यक्ष पर्यंत ते सगळ्यांचे बरे संपर्कान आसा आनी आमी फ्रेंडली आसा.
इतकेच न्हू पार्टी पुरते एकठांय जाता अशेंय ना. सांतांद्रे मतदारसंघाचो मंडळ अध्यक्ष आमचो तुषार बोरकर आसा आतां सद्याचो. तेजे पयलीं बऱ्यापैकी काम केलां आनंद वेर्लेकर आनी सगळे सेक्रेटरी ते सगळे आमी मंडळ फ्रेंडली आसा. क्लब कशें जशें आमी पार्टीचे काम आयकपा येता तुमी कॉन्टेस्ट करूंक सोदता म्हणून. इज इट ट्रू? करूंक सोदता अशें म्हाका इंडिव्हिज्युअल दिसता तशें हांव आतां इंडिव्हिज्युअल ना. हांव डिपेंड आसा पार्टीचेर आतां. हांव पार्टीन नासलो, हांव इंडिपेंडंट आसलो जाल्यार हांव म्हणूंक शकतालो हांव इलेक्शन लडयतलो. आज हांव कितें म्हणटा पार्टी जें डिसिजन घेता पार्टी जें ठरयता तें म्हाका मान्य आसतलें. मागीर डिसिजन कितें जावं. सध्या तुमी कॉन्टेस्ट झेडपी करता. झेडपी कॉन्टेस्ट करतलो ती सुद्दां सांगता. पार्टीन जर जिल्ल्याक तिकेट म्हाका परत दिली जाल्यार हांव पार्टीचेर आसतलोच. आनी पार्टीन समजा जिल्ल्याक दुसरो कॅन्डिडेट दिलो जाल्यार पार्टीक काम करतलो. काम करतले. सो ते अजून काम करतलो ते शुअर ना. सगळे पार्टीचेर डिपेंड आसा. पार्टीचेर म्हाका फूल विश्वास आसा. आयज पार्टीन जे ही जबाबदारी दिला तुम्ही म्हटले आता उशिरा दिला. ते उशिरा दिला ते सुद्धा म्हाका जाल्यार दिसता बऱ्याक दिला. हांव पळयता झेडपी अध्यक्ष जाल्या बरोबर मतदारसंघाचो व्ह्यू जो कितें आसा पळय आतां सगळे कडेन कामां केला हांवें. स्कुलाची म्हण देवस्थानाची म्हण सगळे कमिटीनी म्हाजो घरा येवन म्हाका विश केला. त्या बरोबर सगळ्या देवळांच्या चौकाचेर म्हाजो सत्कार जाला. हे मोठेपण चडशे अशे देवळांनी सत्कार बी कोणाच्या पॉलिटिशियनाची करना पण देवस्थानांनी सगळ्यांनी चौकार हाडून म्हाजो सत्कार केला आनी स्कुलाच्या इतल्यान हे मोठेपण आनी तो रिस्पॉन्स म्हाका कामाचो पळोवपाक मेळ्ळो. म्हणून म्हणटा हांव बरो आसा म्हणजे सामको बरो आसा. निमाण्या वेळाचेर दिवन सुद्दां लोकांचो रिस्पॉन्स लोकांनी दिल्ले सहकार्य सपोर्ट आयज हांवें जे 5 वर्सां काम करता आसतना काही अपेक्षा धरून नासली पण लोक आयज कितके लागीं आसा कितके संपर्कान आसा ते आतां ह्या अध्यक्ष पदाची हे जाल्या उपरांत मेळ्ळें. हांव खूब कडेन म्हाजें काम चालू आसा तें हांव 2-3 फावट वयता आनी कामां कोणाचीच ना अशें म्हणना. खूब कडेन देवळांनी बऱ्यांतली बरी कामां जालां देवळाची म्हणजे देवस्थान कम्युनिटी हॉलाची सरावंडींग हे देवळांक कितें अशें दिवपाचें कितें ते गोश्टी खुबशे म्हाजे कडच्यान जाल्ले आसा. आज तुमकां एक सांगता पळय आमचे सुनंदाबाई बांदोडकर हायस्कूल 50 वर्सां पयलींचें स्कूल आज ते ह्या 6 म्हयन्यांक रिनोवेशन केलां हांवें. ते पळयत जाल्यार ते टिचरी सगळे पेरंट्स सगळे खुश आसा. अशें म्हज्या मतदारसंघांतलें बऱ्यांतलें बरें स्कूल म्हणजे आजबानी हायस्कूल नेवरा आर्या दयानंद बांदोडकर आर्या स्कूल त्या स्कुलाचें भरपूर बरें पैकी काम जाल्लें आसा. मागीर आग्नेलो कॉलेज म्हणटा अशें खुबशीं कामां स्कुलाची बऱ्या पैकी जाल्लीं आसा. मागीर कम्युनिटी हॉल कितकीच जाल्ले आसा. स्मशान भुमीची कामां केला खुबशीं कामां. सो हांगा तुमी सांतांद्रे फूल फोकस करून कामां केल्या. आतां परत पिरोळाचो आनी प्रश्न ना. पळय हांव भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो. परत पार्टीचेर तुमची म्हणून इच्छा आसता. हांव भारतीय जनता थंय कॉन्टेस्ट केल्ले तुमी 2दा. पिरोळान काँग्रेसीन आसतना पिरोळान कॉन्टेस्ट केल्ले. थंय तुमचे बरे मागपी आसा आनी आतां तुमी सांतांद्रे काम करता. तसो पळयशी न्हू म्हाजो स्वभाव. हांव खंयच्याच कोणाडेन म्हाजो केन्ना वैयक्तीक दुश्मनी समजना. दुश्मन आसलो तरी दुश्मन समजना. म्हाजें रिलेशन हे खूब कडेन बरें आसा आनी गोंय बरें रिलेशन आसा. नो कित्याक गोविंद गावडेचे स्टेटमेंट केला तुमी. गोविंद गावडेची सरकार तेन्ना ताका मिनिस्ट्रींतल्यान काडलो. सो थंय बी कितें इंडिकेशन आसा की बाबा आपूण फाल्यां पार्टीन सांगलें थंय कॉन्टेस्ट कर गोविंद गावडेक तिकीट दिवंक ना जाल्यार तुमी थंय कॉन्टेस्ट करपा वतले. एक गजाल कशी पार्टी हांव तुमकां म्हटलें पार्टी ठरयत तितके सद्या गोविंद गावडे भारतीय जनता पक्षाचो आमदार आसा. मंत्रीपद तरी काडलें जाल्यार आमदार म्हणून काडूना. गोविंद जित पर्यंत पार्टी कडेन संबंदीत रावता कॉन्टॅक्टान रावता संपर्कान रावता किंवा तो पार्टीक बांदून आसा तो पर्यंत तो पार्टीचो आमदार आसा. फाल्यां तेका बीजेपी परत तिकेट दिल्यार म्हाका काम करपाक वयचो पडल्यार वयतलोय. हांव सपोर्ट करता तेका वयतलोय. पण ज्या टायमार तेजे काही चुकलां त्या टायमाचेर पार्टी वटच्यान कितें चुकलां तें चुकलां उलोवपाकूच जाय. आनी तसो म्हाजो तसो म्हाजो बरो फ्रेंडूय तो. आनीक हांवें तेका खुबशे अशे म्हाजे एडवायजीस जे आमी केन्ना चलता भोंवता आसतना खंय मेळ्ळे जाल्यार बरी गजाली उलयताले आमी. आयज परत म्हाकाय दिसता न्हू तेणी पार्टी वांगडा पार्टी कडच्यान तेका सगळें मेळ्ळा. 2017 तेका पार्टीन सपोर्ट केलो निवडून हाडलो. 2 दीस आमदार म्हणून दवरना आसतना मंत्री केलो. 22 तिकेट दिली 22 तेका परत मंत्री केलो. जे काही गोष्टी जाल्यात ते सगळे लोकांक आसा ते परत परत आमी उलोवचे न्हू कित्याक सद्या तोय आतां वग्गी आसा आमी तेगेर वग्गी रावपाक जाय अशें दिसता. काही चुकली न्हू थोडी गजाल चुकल्यो ते जावंक जायनासल्यो. ते कोणाक कशें आसा पळय जरी कितके समाजाचे राजकारण आसले समाज हो 100% एका मनशा फाटल्यान केन्नाच आसना. इतरय समाज आसा
गोंयची जनता कितकी आसा त्या जनते भितर आमचें पॉप्युलेशन कितकें आसा हेचो विचार करपा जाय. आनी ते भाशेन तुका पार्टीचे तुका आयज पार्टीन इतको सपोर्ट दिला, पार्टीन तुका प्रूव करून दिला की तुका निवडून हाडूंक शकता, जिखोन हाडून तुका मंत्री केलो, बरे पैकी ताका बरे पोर्टफोलियो दिले वा तेणी बरे पैकी त्यांच्या पार्टीचेर जिखले ते, स्वताचे अस्तित्व नाही ना. पळय हांव कशें म्हणटा, पार्टीन जेन्ना स्वताचेर जिखले जाल्यार ते 12ंकूच जिखूंक जाय आसले. 17ंक कित्याक जिखले? 17ंक ताका भारतीय जनता पक्षान सपोर्ट केलो 17ंक आनी निवडून दिले. मनोहर पाय स्वताहून प्रियो मतदारसंघान गेला आनी जे जे कार्यकर्त्यांक काय तेंचे कडेन पटनाले सुद्दां त्या लोकांक तयार केला 2017क. सो पार्टीचे डिसिजन सारखे आसा, पार्टी डिसिजन सारकें आसा. पार्टीन तेगेर पूर्ण विश्वास दवरला, पूर्ण ताका सपोर्ट दिला आनी बरे तरेन म्हाका दिसता ताका रिस्पेक्ट पार्टीन दिला. जे काही गोष्टी चुकल्या तोय ते मान्य करता आसतलो. ते आता तो तोंडान आपूण चुकलो म्हणून तुम्ही जो स्टेटमेंट केलो ताका की ताणें चुकले, म्हणजे त्यांच्यानी बीजेपीन जे डिसिजन घेतले सारखे घेतले, बीजेपीच्या अगेन्स्ट ताणें उलोवंक जायनासलें कित्याक नाल्यार पक्षाची शिस्त वयता. आनी प्रत्येक आयज जरी म्हटलें न्हू पार्टीक दिसता ताका दवरपाचो जावं चुकला अशें म्हणून दिसता, पण इतर बाकीचे हें आसा गोंयची जनता आसा ती कित पर्यंत पार्टीक मागीर किंमत दितली. पार्टी जर असो जर हे करून ना, पूण ताका ताणें तशें म्हणलें तेजेर तुमी स्टेटमेंट केलो, पण हांगा तुमचे स्वताचे भाव पांडुरंग मडकयकर तांच्यांनी पार्टीच्या अगेन्स्ट केल्ले तेन्ना तुमी स्टेटमेंट करूना. पण तो मंत्रिमंडळान नासलो, पार्टी नासलो, पण तेणी पार्टीचेर टिका करूना आनी तेणी जे कितें केलां पळय तेणी जे उलयला तो विशय पार्टीने व्यवस्थितपणे हँडल केल्लो आसा आनी तेणी तशी कॅबिनेटान रावन तेणी हे करूना. गोविंद गावडेने मुख्यमंत्र्याचेर टिका करता आसतना मंत्रिमंडळान रावन केल्ली आसा, मिनिस्टर म्हणून रावन ताणें ते टिका केल्ली आसा. त्या खातीर ते स्वता ते उलोवंक सोबनासले, तेगेर लागून शिस्तभंग कारवाई जाली. ओके, आता आमी परत तुमच्या प्रेसिडेंट म्हणून तुम्ही जेन्ना आतां घेतलेलें आसा पोस्ट, हांगा तुमकां कितें दिसता की ह्या 2 म्हयन्यान सुद्दां खूब कितें तुमी करपाक शकता? म्हणजे तेजेर प्रायोरिटीचेर तुमी कितें हात घालतले? खंयचें काम टॉप प्रायोरिटीचेर आतां इमिडिएटली घेतले? आतां पुरेपूर जशे मतदारसंघांतल्यान जो जिल्हा पंचायत मेंबर जशी कामां प्रपोज करता त्या कामाचेर आमी स्टँडींग कमिटी बसोन जी कामां आतां घेतली जाल्यार ती कितके पर्यंत जावंक शकता हे पळोवन ती कामां आमी बेगीन सोंपोवंक करता. 2 म्हयन्या भितर कंप्लीट जावंक शकता. तेजे इनॉग्रेशन इलेक्शना पयलीं करपाक मेळपा जाय. कोड ऑफ कंडक्ट लागता. कितलो फंड युटिलायज जाल्लो आसा आतां? सादारण म्हाका दिसता आमी युटिलायज ह्या टेन्युअराक तरी म्हाका दिसता एक 50-55 कोटी तरी जाला आसतलो. टोटल चड जाला आसतलो. इतलो युटिलायझेशन जाला ह्या टेन्युअरान टोटल? हय, इतको जाला. आनी एक फंड्स म्हाका दिसता आतांचे ह्या टेन्युअराक जो फंड्स मेळ्ळा तो खूब मेळ्ळा आमकां. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां बरे पैकी एडवायस दिला, फंड्स दिला आनी बरें काम करता. आतां उरलेलो फंड तुमी फूल युटिलायज करूंक पावतले? उरला तितलो? हय, करतले, बरे पैकी करतले आमी. सो हे 4 जाणांनी तेका आमचें सारकें वेवस्थीत प्रोविजन आसा. खंयची कामां घेवपाक जाय, खंयची कामां 3 म्हयने भितर सोंपपाक शकता, हे कामाचेर विचार करून आमी मेंबरांक सुद्दां विश्वासान घेतलेले आसा. मेंबरांक आमी पयलेच 3 म्हयने पयलींच सांगले की बाबा तुम्ही कामां प्रपोज करता ती कामां फाटल्यान तुम्ही फॉलोअप करपा जाय, ती कामां करून घेवपाक जाय. ह्या प्रमाणेच कामां प्रपोज करा. हे आतां 3 जाण जे प्रेसिडेंट जाले त्या प्रेसिडेंटांतल्यान तुमकां खंय दिसता कोणें बरें काम केल्लें आसा? एक ते कार्तिक जालो, सिद्धेश जालो आनी शंकरबाब जाले. सो हे लास्ट तुमच्या हितून जाल्यार तुमकां कितें दिसता? बिकॉज एज अ सिनियर पर्सन तुमी तिगांकूय तितलोच सपोर्ट केला, सो कोणें बरें काम केलां अशें दिसता? पळय, काम कशें आसता त्या टेन्युअराक जशे मेंबर कामां प्रपोज करता त्या प्रमाणे त्या वेळाचेर फंड्स आसा तसो तांकां युटिलायज केल्लो आसा आनी ते प्रोविजन करूनच तांकां आमी कामाची जबाबदारी दिल्ली आसा आनी त्या प्रमाणे ती कामां जाल्ली आसा. खंयचोच झेडपी जालो तेज्या टेन्युअराक पयशे कमी पडला म्हणून कामां जावना अशें ना. कामां कोणाक प्रेसिडेंट म्हणून 3 जाण जे जाले तितूंतलो खंयचो बरो प्रेसिडेंट असो दिसता? तशें काय ना, सगळेच बरे आसा. सगळे आमचेच मनीस, आमीच सगळे सपोर्ट केला. आमीच 5 वर्सांक बरें म्हणूनच काम केलां आनी आतां हांव जाल्या उपरांत तांकां हांव बरें करून अशें म्हणपाक शकना. सगळ्यांनी बरें काम केलां, सगळ्यांनीच बरें केलां, आपले परीन काम केलां आनीक फूल आमचो मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा सर्वांगीण विकास ते पद्दतीचेर आमी काम केलां आनी सगळे सॅटिस्फाय आसा, सगळे खुश आसा. आतां तुमी बीजेपीन परमनंट, काँग्रेसींतल्यान जी बीजेपीन तुमी आतां आयले
आता बीजेपी तुम्ही भरपूर काम करता, सो उरले परत पार्टी चेंज ना. तशें तुम्ही म्हणटा न्हू काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन येयले, जाल्यार हेचे पयलीं आमी बीजेपीक खूब वेळा खूब जाणांक काम केलां. हांवें म्हाज्या इतल्यान गोविंद परतकराक आमी 2 इलेक्शनां काम केलां. 94 सांत आंद्रेन काम केलें, बीजेपीक काम केल्लें. 99 जेन्ना पयली गजाली 99 जेन्ना हांगा काम कुमार जावन रावले तेन्नाय काम केलें. श्रीपाद भाऊक लोकसभेक 2-3 वेळा काम केलां. हय, पण आता उरले बीजेपीन. आता बीजेपीन आसा आमी. आता आणि प्रश्नच ना. आता प्रश्नच ना. फ्युचर प्रश्न ना. चेंज जावपाचो बीजेपीनूच आसा. म्हणजे हेच्या फुडें आता पळय तुका सांगता एक गजाल तुमकां. नरेंद्र मोदी जे तरेन वयर काम करता, कितके बीजेपीचे स्टेटी आसल्यो, आज देशांतल्या कितके स्टेटीन बीजेपी गव्हर्मेंट फॉर्म जालो. हे कित्याक जालो? फक्त नरेंद्र मोदीजीचें काम जें आसा आनी तें काम पळोवनूच, जो डेव्हलपमेंट पळोवनूच बाकीच्या स्टेटीन सरकार घडलें. आनी जो पर्यंत नरेंद्र मोदी वयर आसा ते खंयचेच स्टेटीन म्हाका दिसता अशें चेंजीस जावपाची शक्यता ना. तेन्ना मागीर जातले ना. तेन्ना म्हणून कित्याक नासतना कंटिन्यू बरें आसा. प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी बरें काम करता. तेजे फाटल्यान सगळे आतां आमचे अमित शाह आसा, मागीर राजनाथ सिंग, गडकरी अशे बरे विद्वान मनीस जे पार्टी कडेन आमच्या पार्टी कडेन आसा ते इतर पक्षा कडेन ना. आनी संघटनाय तशी आमचे सेंट्रलाची बरी आसा. राष्ट्रीय अध्यक्ष जे.पी. नड्डा आसा ते बरें काम करता. केंद्र सरकारान जे लिडरशीप पळोवनूच बाकीच्या स्टेटींनी म्हाका दिसता सगळे बरे आसा, स्थिर आसा. सो नाव आनी गोंयचो डेव्हलपमेंट जो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत करता तेतून पळयलां तुमी आतां कितकी वर्सां पूर्ण केली. खंयच्याच मुख्यमंत्र्यान इतकी वर्सां मुख्यमंत्री म्हणून रावना. डॉक्टर प्रमोद सावंतान व्यवस्थितपणे सारको हँडल केल्लें आसा. गोंयचो विकास केल्लो आसा. सगळ्यांक बरोबर घेवन काम केल्लें आसा. बरोबर. हे दाकू मडकयकर म्हणून तुमचो पर्सनल ग्रोथ जर पळयता जाल्यार गेली 15 वर्सां तुमी लिडर म्हणून आसा, पॉलिटिकल फिल्डान तुमी आसा. ते सारकें तुमकां ते पॉलिटिकलाचें एक ज्ञान बऱ्यापैकी आसा. म्हणजे खंयचो लिडर, खंयची पार्टी, कोण खंय येयला हें सगळें तुमकां खबर आसा. आतां फ्युचर येणाऱ्या काळांत तुमची जी झेप आसतली, म्हणजे तुमची एक इच्छा आमदार जावचो, बिकॉज तुम्ही 2-3दा कॉन्टेस्ट केल्ल्या, ती इच्छा तुम्ही पूर्ण करतले. पळय तुम्ही लिडर म्हणचे पेक्षा हांव स्वताक पयलो कार्यकर्तो. तुमकां सांगलें कितके लोकांक हांव काम केलें, कितके आमदारांक निवडून हाडपाक लागून काम केलें. त्या प्रमाणे काम आमचे राजकारणान तशेंच सामाजीक क्षेत्रान एक काम चालू आसा. आनीक जेन्ना तूं गांवांतल्यान काम करता, बारीक लोकां मदीं काम करता पळय न्हू, तें तुजें खूब एक बरें काम. तूं पार्टीचेर पावला आनी थंय काम करता पळय न्हू, तें सोंपें काम. गांवांत रावन गांवांत तूं काम करता पळय तें कठीण काम. तें काम आमी केल्लें आसा. तें काम मेन गांवांतलें काम आसा पळय कार्यकर्तो म्हणून तें काम मेन. आनी तें तशें करूनच ही आमची लिडरशीप. तुमी आतां जशें लिडर म्हणटा पळय न्हू, इतके पर्यंत येवपाक तें फळ आमकां. बरोबर. म्हाका दिसता की हेच्या फुडें तुमी काम अशेंच करत रावतले आनी झेडपीचो जरी काळकाज तो कमी असलो सुद्दां जाल्यार हेजे चीज करतले आनी ताजो आउटपूट आख्ख्या नॉर्थ गोवाक तरी बऱ्यापैकी मेळटलें. बऱ्यापैकी आमच्या उत्तर गोवा जिल्हा पंचायतीक आमकां जितके सीओ येयले तितक्यांनी काम केलां. चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर आज आमकां बऱ्यापैकी डॉक्टर अजय गावडे हो चीफ एक्झिक्युटिव्ह ऑफिसर मेळ्ळा. सगळ्या मेंबरांक बरोबर घेवन वयता. तांकां बरोबर साथ दिवपी आमचो एओ अकाउंटंट्स देवेंद्र आर्लेकर आसा. तेय तितक्यात बऱ्यापैकी काम करता आनी बरे एकामेकाचेर विस्वास दवरून खंय तुमी पळयलात बाकीच्या ऑफिसांनी केन्नाय एकामेकाक पटना, पण हे दोगय जे आसा हे सारखे एकामेकाचेर विश्वास दवरता. तितकेच मेंबरूय तांकां ते भाशेन एक सपोर्ट करता. डेफिनेटली. आणि तुमच्या मार्गदर्शनान एज अ प्रेसिडेंट तुम्ही हे सगळे गजाली करतले हाच्या बद्दल प्रश्नच ना. तुम्ही स्टुडियोन आयलेत, म्हाका दिसता खुबशे प्रश्नांची जागो आमी फाटी 15 वर्सां फाटीय गेले आणि लेटस्ट तुम्ही एज अ प्रेसिडेंट खुबशे गजाली सांगल्यो. ह्यो सगळ्यो गजाली मन मोकळेपणान तुम्ही आमच्या कडेन उलयले ताच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. धन्यवाद तुमकां आनी तुमकां शुभेच्छा. पयले फावटी तुम्ही सॅटेलायट स्टुडियोन बसपाची संदी दिली आणि हो स्टुडियो तुमचे राष्ट्र टीव्ही हे म्हाका दिसता बरे प्रसिद्धी घेतले आणि गोंयचे प्रश्न तुम्ही केंद्र पर्यंत पावयतले आणि याचो खूब आमकां गोंयान
फायदो जातलो अशी अपेक्षा करता. तुम्ही अशेच मिडियांतल्यान काम करीत रावा आणि बारीक बारीक आमचो डेव्हलपमेंटाचो हें आसा तो केंद्र पर्यंत पावनी ही माझी तुमकां शुभेच्छा आणि परत एकदा धन्यवाद. थँक्यू. देव बरें करूं. नकुबाब हे आशिल्ले नाकू मडकयकर, जांचे कालावधीच 15 वर्सांचो जो काल आसा तो तेंचें कामकाज तेंच्यांनी सांगितलें आसा आनी सद्या नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत हाजे जे प्रेसिडेंट आसा आनी ह्यो सगळ्यो गजाली तुमच्या पर्यंत पावपाचो आमी प्रयत्न करता. तुम्ही पळयतात तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र टीव्ही.